हायर सेकंडरी चलयता. फाटल्या 10-15 वर्सांचो जर काळ आमी पळयलोच आहे जाल्यार ह्या सगळ्या स्कुलांचो सगळ्या युनिटांचो एक उत्कृष्ट असो निकाल लागता आणि ह्या संस्थेचें जें नांव आसा तें नांव गोंयभर सगळी कडेन पसरलेलें आसा. एका बऱ्या कामा खातीर एक बरी शैक्षणीक संस्था म्हणून आयज गोंयभर तेजी वाखाणणी केली जाता. तर ह्या शतक महोत्सवी वर्साच्या निमित्तान संपूर्ण वर्षभर वेगवेगळ्या कार्यक्रमांचे आयोजन करपाचो संकल्प आमच्या मॅनेजमेंटान आनी स्कुलान केल्लो आसा. अनेक फावटी जेन्ना आमी एखाद्या कार्यक्रमाचें आयोजन करता तेन्ना त्या कार्यक्रमाक आमचे माजी विद्यार्थी ते उपस्थित असतात आनी ते हळूच मागीर येवन आमच्या कानार म्हणटात कितें रे तुमीच कार्यक्रम करतात, आमी माजी विद्यार्थी आसा, तुमी आमकां खंयच भितर घेयनात, आमकांय कितें तरी आमच्या स्कुला खातीर करपाचें आसा. हे गोष्टी जेन्ना अशें कानार आयकूंक येता तेन्ना आमी अनेक फावटी आमचे जे चेअरमॅन आहात तांकां म्हटलें की बाबा आमचे जे माजी विद्यार्थी आसा हे खंय तरी आपली एक सदिच्छा प्रगट करतात की तांकांय खंय तरी ह्या शाळेच्या कार्यान संस्थेच्या कार्यान हातभार लावपाचो आसा. आनी हो सगळो उद्देश लक्षांत घेवन आमी अशें ठरयलें की आमचे जे माजी विद्यार्थी आसात त्याची संघटना हांगा एक तयार करपाची आणि वर्षभर जे वेगवेगळे कार्यक्रम हांगा 100 वर्सां निमित्तान जातले त्या कार्यक्रमांत ह्या आमच्या सगळ्या माजी विद्यार्थ्यांक बरोबर घेवन ह्या कार्यक्रमाचे आयोजन जातले आनी ते जावचे हो उद्देश दवरून आयची ही आमी बैठक हांगा आपयिल्ली आसा. म्हाका अशें दिसता की आयज ही माजी विद्यार्थी संघटना हांगा स्थापन जावची तरी एक बरे भशेन ह्या ठिकाणी कार्य करचे. आमच्या गांवचे भुरगे आसात किंवा आमच्या शाळेंतले जे भुरगे आसात तांकां एक बरें शिक्षण मेळचें, बरें एक इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळचें. आज आमी 21व्या सेंच्युरींत काम करता. अनेक भुरग्यां कडेन आव्हानां आसात, अनेक आव्हानात्मक क्षेत्र आसात आनी अशा क्षेत्रांत जर आमी काम करतले जाल्यार एक बरें क्वॉलिटी एज्युकेशन आमच्या भुरग्यांक मेळप गरजेचें आसा. आनी जेन्ना आमी क्वॉलिटी एज्युकेशन म्हणटा तेन्ना क्वॉलिटी इन्फ्रास्ट्रक्चरय आसा भुरग्यांक खूब गरजेचें आसता. आमचे भुरगे तशें पळोवंक गेल्यार खंयच कमी ना. एकाडेमिक्स म्हणा, स्पोर्ट्स म्हणा किंवा को करिक्युलर एक्टिविटीज जायत्या मळांचेर आमच्या भुरग्यांनी नावलौकीक मेळयल्लो आसा. तर हांव आमचे सगळे जे हांगा माजी विद्यार्थी येयल्यात तांकां एक आव्हान करता, विनंती करता, आमी हांगा एक कमिटी तुमची तयार करतले. ती कमिटी करपाक तुमी शांत चित्तान हातभार लावचो. ही कमिटी हांगा बरे तरेन तयार जावची आनी ह्या कमिटी स्कुलाक आनी मॅनेजमेंटाक एक मोलाचें सहकार्य मार्गदर्शन करचें. आनी हे वर्सूच न्हू तर फुडें ही जी कमिटी आसतली ती कार्यरत आसतली, बऱ्या तरेन कार्यरत आसतली आनी स्कुलाचो जो सर्वांगीण विकास आसा तो साधपाक स्कुलाक आनी मॅनेजमेंटाक मदत करतली अशी हांव तुमचे कडेन एक अपेक्षा, एक तुमकां विनंती करता आनी पुनश्च एकदा तुमचे सगळ्यांचे हांगा स्वागत करता. आमच्या विनंतीक तुम्ही मान देऊन हांगा हाजीर रावले त्याबद्दल परत एकदा तुमचे एकदा स्वागत करता, आभार मानता आणि माझे हे प्रास्ताविक सोपयता. धन्यवाद. गांवगिऱ्या वाठारांतली एक संस्था आणि लक्ष फक्त एक शिक्षणाची परंपरा रुजोवपाची. त्या काळात काही जाणकार जाणट्यांनी लायिल्ल्या रोपट्याचो आज एक विशाल वटवृक्ष जाल्लो आसा. तर ह्या कार्यात खुबशा लोकांचो हातभार लागिल्लो. हांव मागतां माचयेर बशिल्ले आयचे सोयरे श्री लक्ष्मण गावडे सर हांकां की तांणी श्री कमळेश्वर शिक्षण प्रसारण संस्थेचो इतिहास आमकां थोडक्यात सांगचो.
जय श्रीराम. नमस्कार. आजच्या या सभेसाठी उपस्थित या ठिकाणी व्यासपीठावर उपस्थित असलेले संस्थेचे चेअरमन परशुराम गावडे सर, त्यांचे मॅनेजमेंटचे इतर पदाधिकारी सर्व, माजी मुख्याध्यापक धर्मा शेट्टी सर, सध्याचे मुख्याध्यापक श्री राजेंद्र विरोधी सर, त्याशिवाय